नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. केरळच्या वायनाड वाठारांत काल जाल्ल्या भिरांकूळ पालसणां कोसळपाच्या घडणुकेर मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वाडत आसा. अजून मेरेन हो आंकडो 150 परस चड जाला आनी सुमार 100 लोक अजूनय बेपत्ता आसात. भारतीय लश्कर बचाव अभियानात लागल्यात. ते भायर थळावे आनी राष्ट्रीय बचाव पथकांक मेळून अजून मेरेन 1000 लोकांक वाचोवपाक यश मेळ्ळां. वायनाड हांगा सुरू आशिल्ल्या बचाव कामाविशीं केरळचे मुखेल सचिव प्रल्हाद जोशी हांणी पत्रकारांक म्हायती दिल्या. Situation was reviewed. Today is important because after yesterday we managed to establish a connection to the other side. Today a large contingent of rescue workers are currently fanning across the Mundakai and upper regions in order to search for survivors and also to recover bodies. The situation as of 11 o'clock today, confirmed figures are like this. The total number of bodies that we have recovered is 128. We are told that this does not include a few bodies that are being recovered in the last 1 hour. So out of this, 91 bodies have been taken to the hospital. All the 91 bodies the postmortem has been completed. 73 bodies have been released, have been identified, and 63 bodies have been released. The others, the procedures are being in place. दिल्लीतल्या राजेंद्र नगर वाठारांत 26 जुलय दिसा इमारतीच्या बेजमेंटान मरण आयिल्ल्या 3 विद्यार्थ्यांच्या प्रकरणात शेवटाक थंड राविल्ल्या दिल्ली सरकाराचे दोळे उगडले. आज पत्रकार परिशद आपोवन दिल्ली सरकारची म्हायती आतिशी हिणे दिल्ली सरकार कोचिंग नियमन कायदो चालीक लायतले अशी घोषणा केली. तशेंच सुरवातीच्या अहवाला प्रमाण दिल्लीच्या महानगरपालिकेन फावो ती कारवाय केल्ल्याचो दावो तिणे ह्या वेळार केलो. रिपोर्ट के आधार पर ही एमसीडी ने तुरंत कार्रवाई शुरू कर दी. सबसे पहले जो जेई जिम्मेदार थे वहां पे ड्रेन की मेंटेनेंस के लिए, जिनकी जिम्मेदारी थी ये देखना कि ड्रेन पर इंक्रोचमेंट ना हो, जिसकी जिम्मेदारी थी ये देखना कि किसी भी प्रकार की इलीगल एक्टिविटी वहां पर फील्ड पर नहीं चल रही है, उस जेई पर सख्त से सख्त कार्रवाई हुई और उसको एमसीडी से टर्मिनेट कर दिया गया है. काल लोकसभेत अनुराग सिंग ठाकूर हांणी केल्ल्या एका विधानाचो विरोध करतना विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी संसदेंत जातीचो संदर्भ घेवप हे परंपरे विरोधान आसा अशें म्हणलां. हाचेर प्रतिक्रिया उक्तायतना संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी काँग्रेस जातीच्या आदाराचेर देशाक दुर्बळ करपाचो यत्न करता असो आरोप केलो. तशेंच जातीवादाचे निमित्त घेवन देशांत अस्थिरता आनी हिंसा पसरावन देशाचे कुडके करपाचें काम ह्या पक्षान सदांच केलां अशें तांणी आपल्या उलोवपांत म्हळां. कांग्रेस पार्टी, श्री राहुल गांधी और पूरा कांग्रेस पार्टी सुबह शाम रात जाति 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 करते रहते हैं और यहाँ जाति पूछने पर सवाल खड़ा करता है. कांग्रेस पार्टी ने आज ऐसा काम किया है देश को कमजोर करने के लिए. मैं सर अध्यक्ष महोदय आपके माध्यम से इस सदन को बताना चाहता हूँ, कांग्रेस पार्टी ने सबसे पहले देश को तोड़ने के लिए हमारे देश के सेना के खिलाफ बयानबाजी किया है और सेना का मनोबल कमजोर करने के लिए कांग्रेस पार्टी ने कदम उठाया है. हमारे लोकतंत्र को कमजोर करने के लिए, हमारे डेमोक्रेसी को खत्म करने के लिए उन्होंने काम किया है सर. और हिंसा भड़काने के लिए, देश में अराजकता पैदा करने के लिए ये उकसाते हैं. फाटल्या वर्सा गोंयांक भेट दिवपी पर्यटकांचो आंकडो आनी सांस्कृतीक दायज लाबिल्ल्या दिवचले तालुक्यान हिंटरलँड ट्युरिझमा खातीर फुडल्या 10 वर्सांचें कितें नियोजन आसा हे विशीं दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी विधानसभेंत प्रश्न उपस्थित केल्लो. हाका जाप दितना पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी 4,52,000 आंतरराष्ट्रीय आनी 84 लाख राष्ट्रीय पर्यटकांनी गोंयांक भेट दिल्ल्याची म्हायती खात्याकडेन नोंद आसा अशें सांगलें.
स्वदेश दर्शन 2.0 ही येवजण चालीक लायले उपरांत सरकारान कोस्टल आनी रुरल सर्किट अशे 2 आराखडे तयार केल्ल्याचे तांणी सांगले। तातूंत कोलवा दर्यादेग वाठार आनी मये हांगा हिंटरलँड टुरिझमा खातीर 10 कोटी रुपया मंजूर केल्ल्याची म्हायती तांणी दिली। आमकां स्वदेश दर्शन 1.0 जेन्ना मेळिल्ले फुल लायन आशिल्ली कोस्टलाचेर सगळो चडसो फोकस आशिल्लो। स्वदेश दर्शन 2.0 जेन्ना आयलो स्पीकर सर तेन्ना ह्या सरकारान एक निर्णय घेतलो की एक कोस्टल सर्किट करतले आनी एक रुरल सर्किट करतले। कोस्टल सर्किटान स्पीकर सर आमी कोलवा घेतलो जो बीच डेस्टिनेशन बरो करचो म्हणून वर्ल्ड क्लास, आनी रुरल हातून पर्वरी जेन्ना म्हणला पर्वरीच्यान आल्दोना, आल्दोनेच्यान हरवळे ही फुल लायन घेतिल्ली आसा। पयर स्पीकर सर हो डबल इंजीन सरकार तुमकां सांगपाक म्हाका बरें दिसता की डेस्टिनेशन चॅलेंज मोड म्हणून एक कॉम्पिटिशन जालें विदीन ऑल स्टेट्स आनी हिंटरलँड टुरिझमा खातीर मये वॉज सिलेक्टेड एज वन ऑफ दोज पर्टिक्युलर थिंग विच वी वन ओवर देर आनी ताज्या खातीर 10 crores हॅव बीन सँक्शन्ड फॉर मये एंड सरावंडींग एरियाज। तशेंच मया स्पीकर सर आमी पळयलें जाल्यार त्या एरियान गेले बुद्धिस्ट केव्स जावं पांडवा केव्स जावं कितलीशीच हिस्ट्री आसा विच वी नीड टू टेक टुगेदर। ताज्या खातीर स्टेटाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड्स कॅपिटल घेवन प्लस सेंट्राचो घेवन आमचो प्रयत्न आसा हो डेस्टिनेशन अशें तयार करता आसतना मया आमी ऑलरेडी तयार केला, मया खुबशे तयार केला, प्रोमोट सारको जावपाक जाय। अजून वी आर स्टील फॉलो शॉर्ट ऑफ प्रोमोटींग दॅट प्लेस एज अ डेस्टिनेशन। गोंय सरकारान गोवा ब्रॉडबँड प्रकल्पाच्या नावाखाला 182 कोटींचो घोटाळो केला असो आरोप आमदार विजय सरदेसाय हांणी विधानसभेत केलो। हाका जाप दितना विजय सरदेसाय हांणी पॉइंटेड प्रश्न करचो अशी माहिती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगले। केंद्रा कडल्यान आनीक अनुदान मेळ्ळ्यार आमी सगळी सोयी सुविधा उपलब्ध करतले अशें तांणी मुखार सांगले। टोटल कनेक्टिंग ई पगार जावं, फायल मॅनेजमेंट सिस्टम जावं, धरणी जावं, क्रॉप सर्वे जावं, CCTV जे पुलीस डिपार्टमेंट घाला ते जावं, सगळे इमेजीन स्मार्ट सिटी जो CCTV आसा ते डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट जावं, नाल्यार बाकीच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्सांक, ऑफिसांक, कॉर्पोरेशनांक, इन्स्टिट्यूटांक सगळ्या कडल्यान हे इंटरनेट फॅसिलिटीज मेळटा जे 22.85 crores जे 2009 दिताले कॉस्ट ऑफ एस्केलेशन सगळे सोडून आज न करता वी हॅव स्टक टू द सेम थिंग। लास्ट 2 वर्सां जाणी सर्वीस प्रोवायड केली ताका आमी पे केलंय आणि फुडल्या 2 वर्सांक करता आसतना स्पीकर सर 22.85 crores वॉट एवर राउटर ताका फुल दिता स्पीकर सर वॉट ही इज सपोज टू बी डुईंग विदीन दीस पर्टिक्युलर कॉस्ट वेर ही हॅज टू स्ट्रीमलाइन एंड गिव अस द सेम क्वालिटी। जे इश्यूज आसा स्पीकर सर CAGन रेज केल्या, वी आर रिप्लाइंग टू द इश्यूज द सेम कन्सर्न्स वॉट वी हॅव टू प्रोवाइड अ गुड कनेक्टिविटी थ्रू आउट गोवा। केंद्रीय लोकसेवा आयोगान प्रीती सुदन हांची नव्यो UPSCचे अध्यक्ष म्हणून नेमणूक केल्या। प्रीती सुदन ह्यो आदल्यो केंद्रीय भलायकी सचिव आसून तांणी 2022 वर्सा UPSCचे वांगडीपण स्वीकारिल्ले। आंध्र प्रदेश केडरचे 1983 बॅचीच्यो त्यो निवृत्त IAS अधिकारी जावन आसात। मनोज सोनी हांणी अध्यक्षपदाचे पद सोडल्या उपरांत प्रीती सुदन औपचारिकरित्या 1 ऑगस्ट सावन अध्यक्षपदाचो ताबो घेतली। पॅरिस ऑलिंपिकांत आज भारता वतीन नेमबाजी, बॉक्सिंग, बॅडमिंटन तशेंच टेबल टेनिस खेळांत भारतीय खेळगडे आपले नशीब आजमायतले। बॅडमिंटनपटू PV सिंधू हिणे भारतीयांच्यो अपेक्षा खऱ्यो करून इस्तोनिया क्रिस्टीन कबा हिचेर पयल्या फेरयेंत यश जोडलें। तशेंच लक्ष्य सेन हांणी इंडोनेशियाच्या जॉनथन क्रिस्टीक हाचेर जैत जोडून प्री क्वार्टर फिनालेंत आपली सुवात निश्चित केली। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात। ते खातीर आमची फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी, X हँडल @DD न्यूज पणजी आणि YouTube चॅनल DD न्यूज गोवाक भेट दियात। तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 उपलब्ध आसा। इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळ्या सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।